Goa stands on the brink of a deepening crisis. Vast stretches of land are rapidly being sold, not to locals but to outsiders, many from North India. And it's not just land, Goan businesses too are quietly changing hands. In a rare public appeal, the state's agriculture minister has urged Goans to hold on to their ancestral lands. But the real question remains, what is the government doing to protect Goa's land, its economy and its identity? आता गोंयांत सगळे दिल्लीवाले गोंयांत सगळे म्हापशा वाडीचे सगळे दिल्लीवाले जमनी घेवन मोकळे जाल्या. आतां दिल्लीत जमीन आमकां मेळपाना म्हण ताका लागून हांवें म्हणलेलें फाटीं लोकांनी जमीन विकची न्हू नाल्यार आमकां कांय उरपाना कारण दिल्लीवाले थंय खाली करता हांगा थंय खूब दर मेळटा तेंकां थंय दर मेळटा पळय तेजे हांगसर तांकां व्हडले बंगल्यार हे ते म्हळ्यार वयले पयशे उरतले पूण ते करता थंय ते विकता आनी हांगा येता आनी बऱ्या पडटा 2 दिसांनी हांगा पावता वेपार थंय करता 2 दिसांनी विमानां पावले हांगा पावले सुशेगाद तांकां धम्याची कोण आसा पळय गरमे दिसांनी धम्याची आनी कोणाक कसलें आसा पळय तेका लागून ते हांगा येता कळ्ळें न्हू आनी मागीर ते वयता आनी ते गरमे दिसांनी रावपाक जायना आनी तांकां तें बऱ्या पडटा धमेवाले सगळे वाले आनी थंय जमीन विकली शॉपां विकली भरपूर पयशे मेळटे ते हांगा हाडले गोंयांत आनी गोंयांत सगळ्यो जमीन घेतल्यो जाल्यार आमी कितें करपाचें गोंयकारांनी जमीन विकून तांकां मोकळो करुया आमची गोंय ल्हान लोकांनी हांव असो लोकांक सांगता की जमीन आतां विकूं नाका दवरात शेतां भितर सगळें दवरात. Here's what Goa Forward's Vijay Sardesai had to say on the Agriculture Minister's statement. If you go and see Ravi Naik's speech today, when he says don't sell land to Delhiwalas, after BJP has sold the whole of Goa to Delhiwalas, आता पावडा रवी नाईक उठला तो म्हणटा की दिल्लीवाल्यांक जमीन विकू नाका म्हणून कांय उरूंक ना विकपाक तातल्या तातूंत आमी साश्टीकारांनी कितें राखून दवरलां आमचे खातीर कितें गोंय उरलां नाजाल्यार ते सगळे ताणें विकले. सो आज सादो इशू असो आहा की टुरिजमाचे बेनिफिशरी कोण आसचे टुरिजमाचे बेनिफिशरी गोंयकार आसचो कित्याक गोंयांत टुरिजम जाता हातूंत गोंयचे शेक ओनराक फायदो जावचो गोंयचो तो वॉटर स्पोर्टाचो फायदो जावचो गोंयचो टॅक्सीवाल्याक फायदो जावचो काय सगळे भायले येवन करचे मागीर गोंय आनी कधी उरलें तें. Meanwhile, the iconic Miramar Residency has secured environmental clearance for a massive 500-plus room 5-star hotel. But the move is not without controversy. Activists allege the project is being handed on long-term lease to a non-Goan entity, and they argue that similar mega projects in the past have offered little to locals beyond low-paying menial jobs. आणि जी जमीन गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाची अंडर टुरिझम कॉर्पोरेशनाची अंडर आहा तो गोवा बीजेपीचो सरकार ही प्रोटेक्ट करू शकना म्हणून तो आयज कितें करता ती जमीन काडून खैरात कशी वाटत आसा आणि 40-40 वर्सां 30-30 वर्सां हो लिजार दीत आसा. फॉर एक्झाम्पल आमी आतां मांडवी रिवर जी आसा मांडवी रिवरीच्या कुशीक मांडवी हॉटेल जे आसा तेजे ऑपोजीट जी जमीन जाली रिवर डॅक म्हणून ती जमीन आयज काडल्या आनी गव्हर्नमेंटान XYZ पार्टीक दिल्या. ती कशी दिली कित्याक लागून दिली ही म्हाका खबर ना. आमी गव्हर्नमेंट जर म्हणटा गव्हर्नमेंटा कडेन केन्ना पयशे नासता सर्वसाधारण आमच्या सारख्या मनशा कडेन पयशे नासता पूण आमी जो गव्हर्नमेंट जो निवडून जो दिता तो आमची गोंयचे जमिनीची प्रोटेक्शन करपाक गोंयचे लोकांक वयर काडपाक आयज पळोवंक गेले जाल्यार कालचो स्टेटमेंट तो म्हणटा आमी ही जमीन खंय एका इन्व्हेस्टराक दिवपाची केलेली आसा. जी जमीन मिरामार रेजिडेन्सी जी आसा हांगा पणजे ती जमीन मोर दॅन 60,000 to 70,000 जमीन आसा. आयज जर जमिनीचो व्हॅल्यू जर करून गेले जाल्यार आयज मोर दॅन 1,000 कोटीच्या वयर आसा आणि ही जमीन जर सरकारान काढली आणि 40 वर्सांक लिजार जर दिली आणि अंडर PPPच्या अंडर जर जमीन जर दिली कोणाक बांदपाक भायले लोक येतले आणि आयज धंदो हांगा करतले आणि आमचे गोंयचे भुरगे नॉर्थाचे आणि सावथाचे भुरगे आयज टुरिजमाचे अंडर हेतून आयज जगपाचो प्रयत्न करता आणि ही जमीन काढून दिली आणि पहिले परस्पर जर दिली जाल्यार कोण फायदो घेतलो. गव्हर्नमेंट हे कितें करतले हे 5 वर्सांचे गणपती आमी निवडून दिलेले आसा हे 5 वर्सांक काम करपाक आणि 40-40 वर्सांचे हे डिसिजन घेता की 40-40 वर्सां हेंच्यानी जमीन दिवपाची. फॉर एक्झाम्पल तुम्ही GMR एअरपोर्ट पळोवंक शकता जमीन सरकारान आपणा म्हणून घेतली मागीर भायरसून GMR हाडलो आणि तांकां ही जमीन 40 वर्सांक दिली आणि ते आयज मजा मारीत आसा आणि गोंयच्या भुरग्यांक अशें त्रास जावपाची शक्यता आसा. हे आयज सरकार जे आहा हे दलालीचे काम करता. आयज आमी पणजे पळयता पणजे जेन्ना पणजे आमचे जे पार्किंग आहा तेच्या ऑपोजिटसून स्टार्ट जाता टील मिरामार मेरेन जी प्रॉपर्टी आहा ती सगळी लिजाक दिवपाक उठल्या आनी ऑलरेडी दिल्लेली आहा. कितलेशे कसिनो वाले आहा तेंच्यांनी घेतलेली आहा. आयज हे सरकार आमच्या गोंयच्या भवितव्या वांगडा कित्याक खेळपाक सोदता तें आमकां कळना. आयज
आमचे जमिनींचे जर पळोवंक वचत मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी म्हणटा सगळो कोस्टल बेल्ट आपलो कितें कितलीशी जागा डिफेन्सा कडेन आसा कितलीशी जागा आनी खंयच्या पार्टीने एक्वायर केल्लेली आसा जाल्यार आयज गोंयकारांक उरलें कितें आनी आयज जेन्ना सरकारा कडेन जमिनी आसा त्या टायमाचेर सरकारान प्रोजेक्ट हाडपाची गरज आसा बरे प्रोजेक्ट हाडून थंयसर गोंयचे जे युथ आसा जे ग्रॅज्युएट जावन इंजिनियरींग करून बाकीचे प्रोजेक्ट करून शिक्षण कंप्लीट करून भायर सरतात आनी बेकार भोंवतात आयज तांकां जॉब दिवपाची गरज आसा तुजो पीपीपी मॉडल तांकां काम दिवचो ना थंय लेबर क्लास लागतले कामाक जीएमआरान तो एअरपोर्ट बांदलो न्हू थंय कितले पेडणेकार कामाक लागले ते सांगा आमकां कितले लोक आमचे लागले ते आयज सगळो हेंच्यांनी धंदो करून सोडला काल जो टुरिझम मिनिस्टर मिरयता की आमी इन्व्हेस्टर सोदता आनी आमी हे डेव्हलप करपाक सोदता म्हणून तुमची काय गरज ना डेव्हलपमेंट करपाची हेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणूंक शकना हे डिस्ट्रक्शन आयज वयता थंय हे चल्ला आयज गोंयचो सीएम इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक जागे दिता खंयच्या आधाराचेर आमचे कडेन आसा कितें रे फुडल्या पिळगेक आमकां जागे आसा खंय म्हाका आतां दुबाय येवपाक लागला की हेंकां आतां कळयलें आहा गोंयांत सगळे काबार करीत हे 2 वर्सांनी हे गोंय होलसेलाक दिवपाक लागून केन्नाय फाटी फुडें रावपाना ते खंयचे कंट्रीक सुद्दां सांगपाक शकता ते की बाबा हे इतले तुमी इन्व्हेस्टमेंट करा आनी चला म्हणून सांगचो की ते हांगा गोंयांत रावपाचे ना दिसता ज्या भाशेन ते प्रोजेक्ट हांगासर हाडटा गोंयांत त्या भाशेन म्हाका दिसना की ते हांगासर गोंयांत रावपाक सोदता म्हणून हाज्या नंतर ते सगळे पयशे एकठांय करतले आनी खंय तरी भायर वचून ते आयलँडा बीन घेवन रावंक शकता कित्याक आयच्या दिसा म्हाका दिसता टुरिझम मिनिस्टर जे कितें उलयता पळय ते सीएमाच्या अंडरस्टँडिंगाचे प्रमाणे उलयता कित्याक सीएम हे जे उलयता पळय हांगासर गोंयाक भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय गोंयान एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता एम्प्लॉयमेंट कशी क्रिएट करतले रे तुम्ही काडटा आनी ते 40 वर्सां लिजाक दुसरे कडेन दितलेले एम्प्लॉयमेंट कोण तुमकां मागीर लागीं धरतले थंयसर आज म्हाका सांगपा कितलेशे कंपनीक तुमी हांगासर परमिशन दिल्या कितले पर्सेंट लोक कामाक आसा गोंयकार थंयसर कामाक आसा सांगचे तुमी आनी इतले लेवलाचेर इतले वर्सां दिता जर थंयसर खंयच्या गोंयकाराक तुमी 40 वर्सां ते लिजाचेर दिता ते म्हाका सांगात खंयच्या गोंयकाराक दिता ते सांगा तुम्ही फक्त की हा होलसेलान ही लँड काबार करपाचे प्रयत्न चालू आहा As Goa's land continues to slip away, plot by plot, business by business, concerns over the state's cultural and economic identity are growing louder. Public appeals, political reactions, and controversial decisions may spark debate, but will they lead to action? Or will Goa's future be decided behind closed doors, one deal at a time? Krishna Naik, Subhashish Govekar, and Omkar Deshprabhu for Goa 365.